देड दिसाची चवथ जाली. गणपती वर्साचे गंगेच्या वाटेर ताळा घुमटा शामेळच्या तालार फोगाच्या गडगडान गणपतीक भक्तिभावान विसर्जनान निरोप. सांतिस्तेव अपघाताक कारण थारिल्ल्या दोगांची चवकशी सुरू. पाठलाग करपी मोटार हुबळी सापडली. वासुदेव भंडारीचो अजून पत्तो ना. पोलिसांक कुवाडें. पावसान 63 वर्सांचो रेकॉर्ड मोडलो. आतां मेरेन गोंयांत सरासरी 162 इंच. आदी 1961 160, 2020 पडिल्लो 162 इंच पावस. वाळपय सांग्यार 205. बेतालभाटीच्या शेतांनी सिवेज, शेतकारांची शेतां बंद. हॉटेलांचे सोसायटीचें घाण उदक शेतांनी. शेतांत देंवल्यार हातापांयाक दुयेंसां. शेतां सोडलीं. उसगांव पेडये मार्केटाची दशा. बिल्डिंग 32 वर्सां पोदनी. वण्टीक वेरो, स्लॅबाच्या पट्टात कपचे. खंयच्याय खिणाक कोसळत म्हूण बाजारकारांक धाकधूक. खासा रिपोर्ट. रशियेंत 7व्या काझम आंतरराष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवलांत साईनाथ उस्कयकाराचो भोवमान. फुटप्रिंट्स ऑफ the roads ह्या रशियन भाशेंतल्या शॉर्ट फिल्माक खासा पुरस्कार. काणकोणा गांवडोंगरे बामणबुड्यार अंदू केस्तांवाना टुरिस्टांचो टायट जावन उपद्रव करपाचे प्रकार देंवले. गस्त बऱ्याक पडली. पुलिसिंगाचेर खासा रिपोर्ट.